like, subscribe, and get notified. Konkani Bhasha Mandal, Goa, in collaboration with the Directorate of Official Language and Goa SCERT, will organize a two-day Bal Sahitya Parishad on February 16th and 17th at Ravindra Bhavan, Margao. The event will begin on 16th February with an inaugural session featuring eminent Hindi writer Priyam Wad from 10 a.m. to 12 noon. 16 आणि 17 तारखे फेब्रुवारीच्या मडगावच्या रवींद्र भवनात 7वी बालसाहित्य परिषद आयोजित करतात. ह्या 2 दिवसाच्या परिषदेत आम्ही लेखक, मागीर शिक्षक, चित्रकार आणि वाचनालयातले कर्मचारी जे बाल साहित्याकडे संबंधित आसा ह्या सगळ्यांक हातून आम्ही आमंत्रणां धाडल्या आनी अटेंड करतले. कोंकणी भाशा मंडळ जे आमचे उपक्रम आसा तातूंत भितर आमचो चडांत चड भर हो बाल साहित्याचेर आसा आनी आमकां दिसता की जे तरेन कोंकणीन बाल साहित्य येवपाक जाय, जे तरेचे साहित्य भुरग्यांच्या हातान पडूंक जाय ते आमी खूब फाटीं आसात. त्या खातीर आमी परत आमचो हातून प्रयत्न आसता की जे घटक हाचे कडेन संबंदीत आसात तांकां त्या ह्या विशीं जागृताय जावची म्हूण आमी हो आयोजन येद्या व्हड प्रमाणांत करता. सो ही परिशद आसा ती 16 आनी 17 फेब्रुवारीक जातली आनी ह्या वेळार वेगवेगळे सत्रांक मार्गदर्शन करपा खातीर भारतांतले ह्या मळार वावुरपी जाणकार तज्ञ आनी शिक्षणीक मळार वावुरपी तज्ञ हांकां हे लोक मार्गदर्शन करतले. कोंकणी भाशा मंडळ आयोजीत करता 7वी बाल साहित्य परिशद आनीक हाच्या पयलीं खुबशे नामनेचे साहित्यकार जे बाल साहित्य बरयतात आनीक वर्साय साहित्य बरयतात ते राजेश जोशी सारके, नरेन सक्सेना किंवा उदयन वाजपेयी असे खुबशे जाण ह्या बाल साहित्य परिशदांनी येवन गेल्यात. ह्या फावटी एक सेशन आसतलें की शिक्षणात बाल साहित्याची भूमिका हें सत्र आसतलें. तातूंत भितर डॉक्टर सुनीता मिश्रा ही दिल्लीची NCERTतली, मागीर दोतोर नारायण देसाय आनीक आरती मुथाना ही हातूंत भितर वांटेकार जातली. बाल साहित्य, चित्रकला प्रक्रिया आनी ताचें म्हत्व ह्या विशयाचेर नामनेचे चित्रकार पुण्यातले चंद्रमोहन कुलकर्णी आनीक सयाजी गायकवाड हातूंत भितर शिकोवपी आर्ट कॉलेजीन शिकोवपी इंद्रप्रमित रॉय हे हातूंत भितर मार्गदर्शन करतले. त्या भायर साहित्य सादरीकरण आसतलें जातूंत भितर भायल्यान गोंया भायल्यान येवपी साहित्यकार आनीक गोंयचे जे बाल साहित्य बरयतात ते वेंचीक साहित्यकार हातूंत भितर वांटेकार जातले.